येदा कदाचित म्हज्या मनान जर कितें म्हजो स्वार्थ आसा जर जाय जाल्यार हे देवा तूं म्हाका माफ करनाका, म्हाका अद्दल घडय. देवा पावसली देव आयता तुजे ह्या चरणा कडेन आमी सगळे हांगा प्रार्थना करपाक आयिल्ले आसात. देव रामनाथ देवाचो तसोच पायक देवाचो तूं राखणदार ह्या गांवचो. आमी इतक्या खातीरच मुद्दाम जाण आयिल्ले आसा. एक बरे कार्याक आमी प्रारंभ करतात. जी IIT सारको प्रकल्प वो सांगे भागा भितर येवपाक जाय आनीक सांगे भागाचो विकास जावपाक जाय हें ध्येय धरून निवडणुकीच्या प्रचारा भितर सगळ्याक आमी IIT प्रकल्पा खातीर हांगा हाडपा खातीर प्रयत्नशील आसतले अशें म्हणलें. आनी गोंयच्या सरकाराच्या वतीन आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री हांणी हो प्रकल्प परत एक फावटी सांग्यार हाडलेलो आसा. निर्विघ्नपणान ह्या प्रकल्पाक कसलोच कोणाचो विरोध नासतना शांतीकायेन हो प्रकल्प हांगा साकार जावपाक जाय. जेव्हा तुज्या चरणा कडेन आयज सगळे लोक हो प्रकल्प हांव मुखार व्हरतां म्हणून श्राप दिवपाचे करतात, घराणी मारतात, कितें कोण रोट घालता, कोण आनी कितें करता, सगळे देव देवस्की करणी सगळे तरेचे जे करीत आसात. ह्या सगळ्याक जर म्हजें मत प्रामाणीक आसा, म्हजें मन स्वच्छ आसा, म्हाका स्वताचो स्वार्थ ना, ह्या प्रकल्पा भितर म्हाका स्वताचो कसलोच फायदो ना अशें जालें जर जाय जाल्यार हो प्रकल्प ह्या सांगे भागा भितर साकार जावपाक जाय. ताका कसलेंच विघ्न येवपाक जायना. येदा कदाचित म्हज्या मनान जर कितें म्हजो स्वार्थ आसा जर जाय जाल्यार हे देवा तूं म्हाका माफ करनाका, म्हाका अद्दल घडय. पूण निस्वार्थीपणान ह्या सगळ्या प्रकल्पाक मान्यताय घेवन आमी मुखार वतात. जर आमचो हेतू स्पश्ट आसा, प्रामाणीक आसा आनीक लोक कल्याणा खातीर आसा, गोंयच्या उदरगती खातीर आसा, सांग्याच्या उदरगती खातीर आसा जाल्यार तुवें हो प्रकल्प मुखार व्हरता आसतना सगळीं विघ्नां पयस करपाक जाय आनीक आमकां मार्ग मोकळो करपाक जाय. सगळ्या लोकांक बरी बुद्धी, सिद्धी, विद्या, शक्ती, भक्ती प्राप्त करून दिवपाक आनीक जे कोणाच्या मनान भितर दुबाव आसतले, कितें आसतलें, खंयच्याच लोकांक कसलोच ह्या प्रकल्पा विशीं त्रास जावपाक जायना. एखादे वेळ खंयचेय शेतकरी म्हणटात, खबर ना कोण शेतकरी आसात म्हणून, प्रत्यक्षान आमी भोंवला आसतना ह्या भागान भितर आमी शेतकरी पळयले ना. येदा कदाचित अशें कोणी जर पीडित आसा जर जाय तांकां सरकारा मार्फत किंवा योग्य अशी भरपाई दिवपाक जाय आनीक सगळ्यांचें कल्याण करपाक जाय. सगळ्यांक सद्भावना सद्वासना प्राप्त करून दी आनी ह्या प्रकल्पाक तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान कृपेन सांग्या भितर एक उदरगतीचे जे पर्व येवपाचें आसा ह्या प्रकल्पाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां आशिर्वाद दी आनीक हें कसलेंच विघ्न नासतना सगळ्यांचें कल्याण आनीक शांतकायेन हो प्रकल्प मार्गाक लावपाक सगळ्यांक सुबुद्धी दी, सगळ्यांक बरी बुद्धी दी, सगळ्यांक सद्भावना सद्वासना दी आनीक ह्या प्रकल्पाक तुजो आशिर्वाद लाभून सांग्याची भरभराटी जावनी इतकी प्रार्थना आमी तुमच्या चरणा कडेन करतात.